वास्को एमएमसीची आदली नगराध्यक्ष शांती मांद्रेकराच्या फुडारपणा खाला थळाव्या बायलांनी वीज बिलात सतत वाड जाल्ल्यान वास्कोच्या वीज खात्याच्या कार्यालयात घेराव घेतलो. वीज दर वाडिल्ल्यान सामान्य नागरिकांच्या आर्थिक जिणेचेर परिणाम जावपाक लागला असो आरोप आंदोलकांनी केला. नागरिकांच्या कागाळी कडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान प्रशासनाचेर टिका करून सरकारान बेगोबेग सुटका दिवची अशी मागणी केली. या आमच्या प्रश्नाक अपेस आयल्यार आमी वीज मंत्री सुदिन ढवळीकराच्या घरा कडेन मोर्चा व्हरतले अशी शिटकावणी शांती मांद्रेकरान दिल्या. म्हयन्याचे म्हयने आमकां ही वाडोवन बिलां धाडटा. आमकां 1500 बील येतालें पयलीं, आतां आमकां 6 म्हयने जाले 3000 बील येता. वयल्यान म्हयन्याचे म्हयने 1500 पेनल्टी, तेंय बील भरून पेनल्टी ते भरता आमी. वयल्यान चेड्यान म्हाज्या 5000 रुपया ते भरले आनी पेनल्टी म्हणून. परतून आमकां 4 तारखेक बील दिलां. पयलीं 2 तारखेक ही पोटली दिली हाडून आनी आमी समजाली माफ जाले म्हणून. परतून आमकां 4 तारखेक दुसरें बील दिलां. म्हणजे आमी हे बिलां खंयची म्हणून भरपाची? आमचे कडेन भरपाक जायना ती बिलां. आमचे कोण कामाक ना. म्हाजो घोव आतां पेन्शन घेता पळय, ते आमी आमच्या पोटाक खावपाचे, लायटीचे बील भरपाचे, उदकाचे बील कितें भरपाचें आमी? आमचे कडेन ही अशी बिलां भरूंक जायना. आमकां हे सरकारान पळय आमचो कितें तो न्याय करपाचो. आमचे कडेन बिलां भरूंक जावची ना आनी आमी भरची ना आतां बील. आता वयर तुम्ही ही कडे गेल्ले हय. गंगू कुट्टीकरान, त्यांनी तुमकां कितें उत्तर दिला ह्याच्या बद्दल? तो सांगता आमकां, हेवटेन तेवटेन आमकां सांगता, घुंवळायता आमकां, हेचे वयले तेचेर घालता आनी आमकां सांगता ना ती तशीच वाडटा, अशें वाडटा. आमकां तो कितें उलयला तो आमकां काय तेचें कळोंक ना. आमकां तें उलोवपाचें तेचें कांयच नाका. आमकां फक्त तें आमचें बील कमी जालें. हें जर बील आमकां आतां कमी येयना फुडल्या म्हयन्यान आमी सगळ्या लोकांक घेतली, मोर्चा घेतली आनी ढवळेकाराच्या दारार वचून बसतली. आमचे कडेन ही बिलां भरूंक जावची ना. आमच्या घरान कितें गिरणी चलना. गेल्या म्हयन्यात 3900 भरले, परत ह्या म्हयन्यात 3700 खंयचे भरू? म्हाजो घोव काय कामाक ना, गव्हर्मेंट कामाक ना, टॅक्सी चलयता. ते बीन एअरपोर्ट सरकारान तो बंद करून उडयला, थंयूय भाडी मेळना. आतां कितें करूं आमकां तें सांग. ना जाल्यार हांगा तर काय जायना जाल्यार आमी ढवळीकारा कडेन वयता मोर्चा घेवन. सर, हांव ढवळीकराक सांगता की इतलेंच की लायटी बिलां कमीत कमी मातशी कमी करा. आमच्यान जायना 4 4 5 5 हजार भरपाक. कित्याक म्हाजो मिस्टरूय ना, म्हाका चेडो बीन ना. हांव जोडून सगळें करताय पळय. आं, नाल्यार आमकां एक म्हाजे चेडो एक गव्हर्मेंट जॉब तर दिया. वास्को आमी ओगी रावताली, हेच्या फुडें वास्को आमी ओगी रावची ना. मुकुट्यान आमी पयशे भरताली. तुज्या घरा कडेन येतले आमी ढवळीकर, हांव तुका सांगता पळय. आमची वास्कोची बायलां कडेन येतली.